की आम्ही लोकांक अपील करतले बऱ्याच लोकांक वेगळे हांव पयशे आसा म्हूण करिना की तातूंत आमी लोकांक सांगलें तुमी ₹1 दियात आनी आमकां मिनिमम ₹1 जाचे कडेन पयशे सदन आसा जाचे कडेन 4 पयशे आसा तो म्हाका आमकां ₹1 तरी मिनिमम आमकां रुपये अर्थात तो आमकां ₹1 दिता अशें ना जाचे कडेन सदन आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो आज ताजी अशी मानसिकता वाडलेली आसा जो 5,000 दिता 10,000 दिता 1 लाख दिता 2 लाख दिता आनी केन्ना केन्ना एक घराचोय तो वेले आशिल्लो खर्च आसा न्ही तो दिता आनी आमी ते घर बांद अशें आमी तुमी सगळें घर बांदत म्हाका अशें तरेन चलिल्लें आसा आनी त्यामुळे आज केवळ काणकोणचेच न्ही काणकोण भायर सुद्दां जे लोक आसा न्ही आमी सांगण्याक घर बांदून घेतले हल्ली तुमी धारबांदोड्या वचून आयकलें आसतलें हल्ली आमचे केप्यां वचून आयकलें आसतलें आज आमचे म्हणजे हांगा ह्या भागांत प्रिय भागांत म्हाजे वॅल्युएशन खूब तशें म्हणजे खूब वेळ बसता उठता वचून म्हणजे तांच्याय तकलेन केलें आमी थोडेसो तुका सपोर्ट करता आनी जर अशे प्रकारची घरां आमी कित्याक बांदची न्ही असो विचार सगळ्या कार्यकर्त्यांक मदीं आयलो तांकां सांगलें थोडोसो आर्थीक सहाय आमच्या ह्या सगळ्यांक तुमकां दिता आनी तुमी जर ह्या बारीक मनशांक जर मदत करपाक शकले न्ही आतां हेंच घर आसा आज म्हजे जवळ लागीं 7 घरां पयलें हें 7वें घरा पयलें म्हणजे खऱ्या अर्थान त्या लोकांक घराची गरज आसा आनी लोक अत्यंत म्हणजे कोण विडो आसा कोण डिजेबल आसात म्हणजे तांकां फुडले 5-10 वर्स गेल्यार सुद्दां तांचें घर बांदणेच शक्य ना अशे तरेचे स्थितीचे लोक आसा म्हणजे जर हांव म्हणटा कशें आमी जर अशे सगळे गांवचे कार्यकर्ते म्हणजे ह्या प्रियोळ भागांतले दर्यांतले किंवा फोंडे म्हालांतले किंवा सांगे म्हालांतले काणकोण म्हालांतले अशे जर स्वयंस्फूर्त अशे लोक जर येवन जर काम करपाक लागतात न्ही गांवांत तो खंयचोच मनीस आतां फाटल्यान उरूंक शकना त्यामुळे आज ह्याच कंदर्पाची चर्चा आमी करपाक आयिल्ले फुडें आज म्हाका दिसता हें घर सुद्दां आमी घेता आसतना सुद्दां आसा दोनूच भयणी आसा नांव बाय तुमची शोभा आनी मिरा हाजे घर हांव पळोवपाक मुद्दम आयला आनी दोगी जाण भयणी आसात त्यो म्हणजे तांचे फिजिकल स्ट्रक्चरान पयलें बाकीचे पळयल्यात न्ही की 4 पयशे कमयतली आनी 4 घर बांदतलें अशें कांय आसूं येना त्यामुळे हांव सगळ्या गांवचे म्हणजे ह्या पंचायती सगळे आमचे म्हणजे वेलविशर आसा तांकां अपील करता की ज्याचे कडेन पयशे आसा ताणें सदन आपल्याकडे मिनिमम ₹1 दिवचो हो आमी अपील सगळ्यांक करता ज्याचे कडेन वेळ आसा ताणें बाबा ताणें एक दिसा येवन जर फिजिकल काम केलें जायत न्ही तर मिरा बायलांनी हेजें काम जें आसा न्ही फक्त एक घर आसा न्ही अवघ्या आमी 15-20 दिसां बांदूंक शकता आनी ताजो एक आनंद आसा न्ही तो वेगळोच आसता म्हणजे दुसऱ्याक मदत करप किंवा आमच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नांतल्यान एखाद्या भयणीचें एखाद्या भावाचें म्हणजे अपंगत्व आसा न्ही तें वचप आनी ताका आनंद मेळप जें आसा न्ही बऱ्या सुंदर अशा घरांत ते रावप जें आसा न्ही ती प्रत्येकाची एक इच्छा आसता की आपूण आपलें एक बरें घर आसचें आनी तें तशें तरेचें घर मेळ्ळें जायत न्ही ताज्या जिवनाक ताज्या घराक ताका एक आनंद दिवपाक आमी सगळे भाव आमी दिवंक शकतले तो एक वेगळोच आनंद आसता सर ही तुमकां संकल्पना कशी कितें सुचली हांव कशें आहा की हांवें म्हज्या जिवनाचे सगळे फेजीस भोगला म्हणजे गरिबी कितें आसा बाकी सगळ्या लोकांचे हालत बाकी सगळें पळयल्लें आसा आज हांव सुदैवान ह्या लोकांच्या आशिर्वादान लोकांच्या कृपेन जें आसा न्ही हांव 4 फावटी आमदार जालो मंत्री जालो आनी आज सभापती ह्या पोस्टाचेर आसा आज गोंयांक सत्ता आसा आनी केंद्रांत सत्ता आसा अशे वेळाचेर जर इतली ताकदवान जर राजकीय स्थिती आसतना आमी त्या राजकीय पक्षाच्या त्या सरकारच्या कार्यकर्ते आसून जर जायत न्ही आमी अशे निराधार आनी अशा लोकांक जर मदत करपाक शकले जर जायत न्ही ताच्या दुर्दैव कांय उरचें ना म्हाका एकच म्हणजे स्ट्रेंथ म्हणल्यार कशें म्हजे कडेन असंख्य कार्यकर्ते आसा म्हणजे हांवें सांगलें की निस्वार्थ भावनेन काम करणारे कार्यकर्ते आतां जर सांगून तुमकां 1000 कार्यकर्ते म्हणजे महिला जर पळयले जायत न्ही तुमकां फाल्यां हें काम करता लक्षांत येतलें म्हणजे काणकोणांतल्यान म्हणजे महिला येतल्यो म्हणजे काणकोणांतल्यान स्वयंसेवक काम करपाक येतले किमान एक दिसा 50-60 म्हणजे मिनिमम 50 तरी स्वयंसेवक जे आसा न्ही एक घर बांदपा खातीर काणकोणांतल्यान कार्यकर्ते लक्षांत येवपा आनी ते तशें दिखावपण करत न्ही म्हणजे सकाळच्यान जो आसा न्ही जशें आपली कामाची प्रेम करता तो सांजे पर्यंत जे आसा न्ही तितल्याच निश्टेन ते काम करणारे कार्यकर्ते हे कार्यकर्त्यामुळे म्हाका शक्य जालें म्हणजे नासत जाल्यार न्ही कार्यकर्ते नासल्यार शक्य ना म्हणजे एकठांय कितलो म्हणल्यार पयशे आले म्हणून जायना म्हणजे निस्वार्थी भावनेन काम करणारे कार्यकर्त्यामुळेच हें शक्य जाता श्रमदान न्ही श्रमदाना बरोबर ताका मटिरियल्स हें ते मागीर कशें कितें युटिलायज करता न्ही आतां कशें आर्थीक मदत करणारे लोक भरपूर येता म्हाका म्हणजे कोण पयशे दिता कोण लाकूड दिता कोण आपल्या सिमेंट दिता बाकी हें सगळें मटेरियल दिवपाचें आमी कमी पडलें जाल्यार म्हणजे आमचे वेलविशर कोण आसा तांकां अपील करता अरे बाबा हें घर आमचें अशें अर्द्यार उरलें मातशें तूं मदत करता आनी घराचो स्ट्रक्चर कसो कितें आसता सराचो स्ट्रक्चर आतां जशें आसा पळय न्ही आमी म्हणजे 70 स्क्वेअर मिटर आमी एक घर तर आमी 100 स्क्वेअर मिटर सुद्दां बांदलां लक्षांत म्हणजे जशें गांवांतलें घर आसता पळय म्हणजे लाकडाचें नळ्याचें बाकी सगळें
म्हणजे अत्यंत म्हणजे ताका कण्णवाशें लावन बाकी सगळें आसा त्या वाग्याचेर जर आमकां अशें हाजेर जावंक शकता म्हणजे ताजी थंयची परिस्थिती पळोवन घर बांदता पूण गांवांत जें टिपिकल घर आसता पळय दिसांनी ती घर बांदता सर तांकां सुलभ शौचालयाचे बी तातूंत एक जर आमी 70 स्क्वेअर मिटर घर आसत जर जायत न्ही जाल्यार 2 हें येता बेडरूम येता टॉयलेट बाथरूम आनी प्लस ताका हॉल आनी जर धाकटे आसत जाय एखादी फॅमिली धाकटे आसत न्ही एक बेडरूम ताका एक हॉल आनी ताका बाथरूम टॉयलेट सर आज पर्यंत कितली घरां बांदल्या आतां पर्यंत आसा आमची 26 घरां कंप्लीट जाली खंय खंय म्हणजे विशेश करून पयली धपक्या वचनी काणकोणाकच एक आतां आमी धारवंडाक चालू आसा म्हणजे 70% आतां कंप्लीट जालें आसा म्हणजे नेत्रावळी आसा परत थंय मळकणे सांगेर आसा परत केपेंक आसा म्हणजे गोंयच्या विविध भागांत तुमी हें काम करतात गोंयच्या विविध भागांत हें काम करतात तुमी आनी म्हाका सांग हे सर आतां सगळ्यां खातीर काय एस टी खातीर बी तशें कितें ना म्हजे कडेन जें आसा काणकोणाक जी 2 घर बांदलीं आसा न्ही काणकोणा 20 घर बांदलीं आसा न्ही तातूंत ती पागी कम्युनिटी जी आसा न्ही म्हणजे लोक गरजवंत आनी परिस्थिती ती पळोवन आमी घर बांदता खंयचो जात धर्म पळोवन करीत